अनंताचो एक फेमस कालो गोंयांत, पारंपारीक कालो खूब वर्सां पर्यंत हांगा मोठ्या उमेदीन मनयता. ताका हांव आतांच भेट दिल्या, अनंता देवळां वचून हांगा पालखेक भेट दिल्या आनी ही परंपरा जी आसा ही फुडले पिढीन फुडें व्हेल्लीच आसा. ती अशीच परंपरा चलची. आज राती प्रत्येक भुरगो, प्रत्येक तरूण आज सख्या हरीचो रॅली हे काडटा देवा बरोबर, अनंता देवा बरोबर. तांकां हांव सगळ्यांक ह्या काल्याच्या आतां 4 दीस जे कार्यक्रम आसा ताका शुभेच्छा दिता. देवाचरणी ह्या वाठारांतल्या सगळ्या भक्तांक आयुष्य आरोग्य मागता. ही देवस्थान जेन्ना हे अनंत देवस्थान आनी हे सातेरीची देवस्थान जेन्ना आसा तोपर्यंत ही पालखी चालूच आसा. आमी कोणूच सांगूंक शकचे ना ही पालखी कित्याक लागून आसा. पण एक ही पालखी अशें आमचे जाणकार म्हणटाले, आमचे बापूय म्हणटाले की तो अनंत आज आपली भयणीचे भेटीक येता आनी तो भेटीक येता आसतना धांवत येता आनी वयता आसतना तो कितें करता, तेजे पांय जड जाता, तेजी पालखी जड जाता अशें म्हणटाले. की आमकां जाणटे सांगताले अशें तो येता आसतना धांवत येता आनी वयता आसतना तो पांय जड करून वयता अशें म्हणटाले. हें इतले पर्यंत हांव तुमकां सांगता. पालखी म्हणजे अनंता देवा कडेन जी पालखी भायर सरता ती सातेरी देवा कडेन येता. सातेरी देवळाक सातेरीक आमी आमंत्रण दिता, म्हणजे आमचो नाल बदलपाचो आसता. सातेरी देवा कडल्यान मागीर हांगा सातेरी भाटान येता. सातेरी भाटान परत देवीची आरती केली, तिकाय आमंत्रण दिलें. मागीर आमी नारायण देवान वता. नारायण देवान गेल्या नंतर थंय आरती करपाची. आरती केल्या नंतर नाल बदलप आमचें बदलप म्हणजे तिका आमंत्रण दिवप, आमच्या काल्याक येया. थंयच्यान नारायण देवा कडल्यान मागीर आमी ही आमच्यो तळयो आसता पळय त्यो सगळ्यो घेवन आमी म्हटल्यार आयल्या त्याच वाटेन परत देवळान वचपाचें. म्हणजे इतकें करता म्हटल्यार आमकां फातोडेर 4 जाता. कळ्ळें तुका? 4 जाता. आनी तेच्या नंतर काल्याचो उत्सव म्हणजे दुसरे दिसा मागीर आरती करपाच्यो. आनी काल्याची सांगता जाता. अशें कितले राती वता हे? अशें मागीर दुसरे दिसा आमचो सांगड आसता, म्हणजे नौका विहार म्हणटा तुका. दुसरे दिसा सांगड, तिसरे दिसा गरुडासन, चवथे दिसा विजयरथ आनी 5वे दिसा सिंहासन, 6वे दिसा हत्ती अंबारी आनी 7वे दिसा शैशशाही. म्हणजे आमी उत्सव मूर्ती आसा पळय आमची म्हणजे अनंताची, ती उत्सव मूर्ती त्या वाहनांनी बसप आनी देवाच्या प्राकारान फिरप, मदीं भजन हे सगळे कार्यक्रम आसता. सख्या हरी म्हणजे सख्या हरी म्हणजे तें फक्त माडयो घेवन नाचपाची साठी सख्या वेळेस स्पेशल काय ना. आणि डेकोरेशन बी सगळे कडेन करतात. डेकोरेशन म्हणजे प्रत्येकाच्या घरान उमेदी आसता न्ही. आमचो देव आपल्या दारांतल्यान वता म्हणजे थोडे लायटी घालता, थोडे रांगोळी घालता. ते काल्या दिसा आसता. म्हणजे आमी सगळे भायर सरता न्ही काल्या दिसा. ते काल्या दिसा मागीर सगळे उत्सव आतां देवळानूच आसा. सख्या हरीचो रातभर कार्यक्रम चालू आसता. हय, सकाळच्या रातभर म्हणजे सादारण ते लोक सादारण प्राकारान आमच्या सादारण 2 आनी 1 सुमार सुरवात करता नाचपाक. ते 3:30 पावणे 4 पर्यंत ते माडयोच घेवन नाचता. आज श्री अनंत देवाचो कालोत्सव आणि ह्या काल्याची एक वेगळेपण म्हणटा ते सख्या हरी. हरी रे म्हाज्या पांडुरंगा, सख्या हरी म्हाज्या पांडुरंगा अशा जयघोशान सख्या हरी आपल्या हातान पोफळीची जी रोपटी घेवन पालखेच्या मुखार धालाच्या एक वाद्याचेर नाचत श्रीची पालखी ह्या सावयवेऱ्या वाठारान आज फिरता. आनी एक वेगळेशें वातावरणची निर्मिती ह्या वाठारान ह्या काल्याच्या निमतान जाता. सगळी कडेन बऱ्यो कमानी तोरणां उबारलेली आमकां दिसता. आनी म्हाका दिसता की हो उत्सव हो एक निसर्गाचो उत्सव आसा. निसर्गाक धरून साजरो करपी हो उत्सव. तर आज आमच्या अनंत देवूळ आसा. ह्या देवूळ एक वेगळेपणाचें देवूळ. तुमी पळयता आसतले की हें देवूळ अशें म्हणपा जाता की उदकाचेर उबारलेलें देवूळ. देवळाच्या चोहू बाजूनी उदक आसा. देवळाच्या सामकें लागून तळें आसा. आनी इवन श्रीची मुर्ती आमची जी आसा तेच्या फाटल्यान सुद्दां उदक आसा. आनी देवाक जो अभिशेक जाता तो गर्भकुडींतल्यान उदक काडून देवाक अभिशेक करता. अशें वेगळेपणाचें देवूळ. एक निसर्गमय अशा वातावरणान उबें रावल्लें देवूळ. चोहू बाजूनी दोंगर, शेतां, बागायत अशा ह्या परिसरान हांव समस्त गोंयकारांक आज ह्या काल्याच्या निमतान
एक आव्हान करता की तुमी ही जी 7 दीस ही जात्रा चलतली तेन्ना एक दीस तुमी हांगा येवन श्रीचें दर्शन घेवचें आनी आमच्या देवळाचें जें एक वेगळेपण आसा त्या वेगळेपणाचो अनुभव घेवचो. आज काल्याची सुरवात जाल्या. काल्याच्या हितूंतल्यान फाल्यां सांगोड आसतलो, मागीर गरुडासन आसतलें, अंबारी आसतली, विजयरथ हो 4थ्या दिसा हांगा एक आमचो शेट वेरेकारांचो मोठो उत्सव म्हणटा तो विजयोत्सव आनी तो आसतलो. आनी त्या निमतान हांगा त्या दिसा एक आमचे नामनेचे अशे गायक अजीत कडकडे हांचेय बी थंय कार्यक्रम आसतलो गायनाचो. तर हांव समेस्त गोंयकारांक परत एकदां मागता की तुमी येवन ह्या श्रीचे आशिर्वाद घेवचे आनी आमच्या अनंताच्या चरणी हांव प्रार्थना करता की आमकां सगळ्या गोंयकारांक बरें आरोग्य, बरें आयुश्य आनी बरें सूख समाधानाचें जीवन प्राप्त जावचें.